busung bondung kieta Deva tu amco shivo jivit tuka betong dita Deva tu amco ro tuka busung bondung kieta Deva tu amco shivo jivit tuka betong dita Bapa Puta katmya Vundun moy mangsasna Bapa Puta katmya Vundun moy mangsasna ह्या मिसाच्या बलिदानांत देवा कारगां दितात नेल्वी फर्नांडीस तशेंच बरे भलायके पासत मागूंक लायतात मिल्टन वालेन्सियो रेबेल्लो आनी स्टेफी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो ह्या पवित्र रितींत फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया आनी देवाचे बोगसणे मागुया हांव पातकी सर पुदया देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुनो सरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत बागेन सुदान सांवकार मरी सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो Amen. सोम्या काकलूत कर Sumya kaklut kor क्रिस्ता काकलूत कर Krista kaklut kor सोम्या काकलूत कर Sumya kaklut kor प्रार्थुया देवा आमच्या बोमोगाळ बापा आपणाचें किरकोळपण आनी अस्कोतकाय ओळखून आपणाचेर न्हय बगो तुजेरूच सगळो विस्वास ठेवतात त्या मनशांक तुज्या गोपांत तूं माये मोगान घेताय बागेवोन तेरेजाक तुवें दाखयलोले खालतिकायेचे आनी भुरगेपणाचे वाटेर आमकांय चलोवन व्हर आनी अशें तुज्या सासणीक सुखाच्या गोपांत पावय आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक Amen. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप जेरुजाल्या खुशाल जावं तिचो मोग कोतेल्यानो सोंकल्यानो तिचे पासत सोतूच बरी जायात तिचें दूख कोतेल्या सोंकल्यानो तिचे पासत खुशालकायेन मुरगोटात बुजवण दितोली तिची होड्डीं चिवून तुमी दादोशी जायात तिच्या बोल्लेल्या होड्ड्यांतलें पिवून पिवून खोशी जायात कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा एकी नदी पोरी हांव तिका शांती धाडटलो आनी घोसघोशीत व्हांवत्या व्हाळा पोरी राष्ट्राची मोहिमा ती आपल्या होड्ड्यार सोकले बालांक उबारून व्हरतली आपली उंटीन ताका खेळयतली आपल्या पुतांक बुजवण दितली आवय पोरी हांव तिका बुजवण दितलो आनी जेरुजाल्या वरवीं तुका बुजवण मेळटली हें पळोवन तुजें काळीज सोतोशी जातलें तुमचीं हाडां तोंडा वरीं फुलतलीं आनी सर्वेस्पराचो हात ताच्या सेवकाक राखता म्हूण घुमून येतलें देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जावन दी सर्वेस्परा तुजे गोपांत म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा म्हज्या काळजान
गोर म्हणल्यार ना. म्हज्या दोळ्यांनी वडविकेची आशा ना. वडविकेचो रस्तो हांवें धरलो ना. म्हजो हात पावना तसल्यो व्हड व्हड वस्तू हांव आशेना. जबाब: सर्वेस्परा, तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. म्हजी काळीज हांवें थंड आनी शांत करून दवरलां. जशी दूद सोडलेल्या भुरगें आपले आवय उस्क्यार, तशें सुपुल्ले भुरग्या सारकें जालां म्हजें काळीज. जबाब: सर्वेस्परा, तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव इस्रायेला, आतां आनी सदांकाल. जबाब: सर्वेस्परा, तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soiso, sorvesporak soiso, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soiso. बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवाजतां, कित्याक स्वर्गाच्या राजाचे घूट तुवें ल्हानांक उक्ते केल्याय. Sorvesporak soiso, sorvesporak soiso, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soiso. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजूशी येवन शिसांनी विचारलें, स्वर्गा राज्यांत सोगल्यावन ओड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून तांचे फुड्यान ताका उबो केलो आनी म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां वरी जाल्या शिवाय स्वर्गा राज्यांत तुमी भितर सरची नात. म्हणटच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गा राज्यांत सोगल्यावन व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेत जाल्यार तो म्हाकाच घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो, भाग्यवंत मिंगेलीच्या फेस्ताक आनी नोवेनाक तयाराय जावन आयज आमी माडी करता. आनी ह्या माडयेचो संभ्रमाचो विशय जावन आसा नोवेन नवसरणेचो काळ. Novenas are days of renewal. Renewal are in mainly two types. नवसरणी केरीत भाशेन दोन तरांची आसात. पयलें भायली नवसरणी, दुसरें भितरली नवसरणी. भायली नवसरणी म्हळ्यार कितें? जें कितें आमचे कुडीचे भायली सोबाय आसा ताची नवसरणी, आमची कूड वस्तू जे आसात ताची नवसरणी. जेन्ना आमकां पुरासण भोगता, जेन्ना आमी आमचे लागीं स्ट्रेंथ ना अशें भोगता, तेन्ना आमी ह्या पुरासण काडून उडोवंक विसव घेता. When we get tired, we take rest. आनी जायतें बरें जेवण हो खाण आमी खाता. अशें आमी आमच्या कुडीक नवेसांव हो नवसरणी दिता. तशेंच वस्तूंक
जायते फावटी जे कोदेल आसा बेंच आसात ते पोरणे जातात. नवें करूंक आमी कितें करता? आमी ताका वॉर्निश मारता, पेंट करता. कार गाडी जाल्यार तांकां आमी सर्विसिंगाक दिता, वॉश करता, ऑयल चेंज करता. अशें नवसरणेन भरूंक आमी जायतो कॉस्ट घेता. अशें आमी आमची कुडीची आनी वस्तूंची नवसरणी करता. हें जावन आसा बायली नवसरणी. जायते फावटी आमी ह्या बायल्या नवसरणेक जायतो गमोवन दिता, जायतो नदर आमी ताचेर मारता. बरें खाण जेवचें, आमची कूड बरें दिसपाक जायते मेकअप करपाचें आनी हें स्टायल तें स्टायल म्हूण जायतें आमी कोर्स करता. पूण आमचें मनाची इन्नर रिन्यूवल, आमची काळजाची जी नवसण ओ नवसरणी आसा तें आमी कशें करता? जायते फावटी हें आमच्या काळजाक मनाक नवसरणी करूंक आमी आमचें गमोवन दिना, आमी ताचेर चड म्हत्व दिना. तर आमचे आनेक सायड आसा, आनेक कूस आसा, ती जावन आसा इन्नर बिईंग, आमचें काळजाचें नवसरण, आमचें काळजाचें रिन्यूवल. जशें आमी आमची कुडीची रिन्यूवल करता, नवसरणी करता, तशेंच आमच्या काळजा मनाची नवसरणी करचें गरजेचें. त्या खातीर जेजू आमकां सांगता मातेवाच्या शुभवर्तमानांत अवेस 4:23-26, भायल्यान आसा तें नितळ करूंक पयलें तूं भितरल्यान नितळ कर. जें कितें भायल्यान आसा तें नितळ करूंक तूं पयलें भितरल्यान नितळ कर. आनी फुडें सरून जेजू आमकां सांगता, तुमी सुनो काडलोल्या समाधी सारकी, तो भायल्यान सोबीत दिसता पूण भितरल्यान ओळशिकेन भरल्यांत. तो जेजू आमकां उलो दिता, पयलें तुमी तुमची काळजां आनी मनां नवसरणेन भरात, तुमची काळजां आनी मनां नितळ करात, आनी तेन्नाच तुमचें भायलें जें कूड आसा ती नितळ जातली आनी लोक ते सोबितायेन पळयतले. आमी जायते फावटी फेस्त करता, नोवेना करता, लादीन करता, जायते मागणें आमी करता. पूण हें सगळें एक रीत रिवाज कशें जाता? जेन्ना आमी आमचें काळीज नवसरणेन भरिना, जेन्ना आमचें काळीज आनी मन आमी बदलावणेन एक बरें जिवीत जियेना, तेन्ना हें नोवेना, मीस, रोजार सगळें एक रीत रिवाज जाता. जेन्ना आमी आमचें काळीज आनी मन नवसरणेन भरता, जेजूच्या उतरान भरता, काळीज जेजून शिकयलेल्या त्या मार्गार आमी चलता, तेन्ना आमी आमचें जिवीत जशें भायल्यान बरें दिसता तशेंच भितरल्यांनी बरें दिसतलें. तर आमची काळजां आनी मनां कशें रिन्यू करूंक शकतलीं, कशें आमी नवसरणेन भरूंक शकतलीं? आमी आमचो पात्रोन सांत भाग्यवंत मिंगेल हाचें नोवेना आमी करतलीं पर्यंतावन. जेन्ना आमी त्या भाग्यवंताचेर देवदूताचेर नियाळ करता, आमकां एक बरी वस्त आमकां मेवता. ताणें देवाचें उतर आयकलें, तो जावन आसलो देवदूत, ताणें देवाचें उतर आयकलें आनी स्वर्गार जेन्ना जोगडें जालें, जेन्ना वायटा विरोध ताका झुजूंक एक सुयोग मेळ्ळो, त्या वेळार तो वायटा विरोध तो झुजलो. देवाचें राज ताणें सांबाळ्ळें आनी अशें देवाचें उतर ताणें आयकून देवाचें राज ताणें परगट केलें. तशेंच आमी आमच्या जिवितांत देवाचें उतर आयकुचें गरजेचें. आमचें काळीज नवसरणेन भरूंक, इन ऑर्डर टू रिन्यू आवर हार्ट्स, आमी आमचें काळीज देवाच्या उतरान भरूंक जाय. देवाचें उतर आमी आयकूंक जाय. आमी जायते फावटी देवाचें उतर आयकता, एका कानांतावन आनी आनेका कानांतावन सोडटा, पूण तें देवाचें उतर फक्त आयकुचें न्हय, पूण आमच्या जिवितांत लागू करचें, आमच्या जिविताच्या वेव्हारांत घालचें.
तें जावन आसा पयलो पॉयंट. आनी दुसरें जावन आसा खालती कायेचें जिवीत. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें जेजू आपल्या शिसांक आनी सगळ्या लोकांक सांगता, तुमी तुमच्या जिवितांत वोट जावंक खालती कायेचें जिवीत जियोवचें गरजेचें. एका भुरग्या बरी जावचें गरजेचें. एका भुरग्या बरी जावचें म्हळ्यार कितें? खालती कायेचें जिवीत, ल्हानवी कायेचें जिवीत. जेन्ना एका भुरग्याक आपले आवय बापाय कितें सांगता तो तें आयकता आनी आपल्या जिवितांत तें पाळटा. तशेंच जेन्ना आमी ह्या संवसारांत आमची काळजां नवसरणेन भरूंक रिन्यूवल करूंक आमी देवाचें उतर आयकुचें गरजेचें आनी तें ल्हानविकायेन पाळचें. जें कितें इगोर्ज शिकयता तें ल्हानविकायेन आयकुचें आनी त्याच प्रकार आमी चलचें. जेन्ना आमी तें देवाचें उतर आयकून त्या उतराचेर चलता आनी इगोर्ज मातेन शिकयलेलें त्या उतराचेर आमी चलता तेन्ना आमचें काळीज ल्हानविकायेन भरता आनी आमी परते जावंक शकतले. अशें आमच्या काळजाचें नवसोरणी जाता. आनी तिसरें, आमची काळजां आनी मनां नवसरणेन भरूंक एक गरजेचें जावन आसा मागणें. प्रेयर इज मस्ट फॉर रिन्यूवल ऑफ आवर हार्ट्स. आयज इगोर्ज माता भाग्यवंत तेरेसा ऑफ लिझियूक्स हिचें परब समारंभता. ही ल्हान आसतनाच माद्री जावंक कॉन्वेंटांत भितर सरली. जेन्ना ती कॉन्वेंटाक भितर सरता ती थंय मागणें करता. भितरली एक माद्री जाता आनी मागणें करता लोकां पासत, पातक्यां पासत ती मागणें करता. जेन्ना तिका कळटा कोण एक पातकी आसा तिका आपल्याचे भुरगो कशें घेवन ती त्या मनशा पासत मागणें करता आनी ताचें काळीज बदलूंक देवा लागीं विनोती करता. जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत एकामेका पासत मागतात आनी आमच्याच पासत मागतात, आमच्या काळजाच्या नवसरणे पासत मागतात तेन्ना आमी खालतीकायेन भरता आनी आमचें काळीज मोगान आनी एकामेकाच्या शांतीन आनी देवाच्या शांतीन भरता. तर म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो, जशें भाग्यवंत तेरेसा ऑफ लिझियूक्स एकामेका पासत ती मागली, देवा मुखार तिणें विनोती केलें, तशेंच आमी आमच्या जिवितांत एकामेका पासत मागुया आनी आमच्या जिवितांत खालतीकायेन जियोंक देवाचोच आदार मागुया. तर आमी हें फेस्त समारंभाक तयार करून आसा. आमच्या पात्रोन सांताचें भाग्यवंत मिंगेलेचें हें फेस्त बऱ्या रितीन जावंक आमी 9 दिसाचें नोवेना करता आनी हें नोवेना करचे आदीं आमी माडी आज समारंभता. तर हें नोवेना करूंक आनी फेस्त समारंभ आमचें काळीज नवसरणेन भरचें गरजेचें. जेन्ना आमी आमचें काळीज नवसरणेन भरतात तेन्ना आमी वायटांतावन पयस वेतल्या. खालतीकायेन देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी पाळोवंक शकतल्या आनी अशें आमी देवाचें राज ह्या संवसाराक जशें भाग्यवंत मिंगेलीन देवाचें राजा पासत झुजलो तशेंच आमी देवाचें राजा पासत ह्या संवसारांत झुजूंक शकतल्या. आनी देवान ह्या वर्सा एक पॅन्डमीक धाडलोलें आसा आनी ह्या पॅन्डमिका वरवीं आमी देवाची मोग आमच्या जिवितांत वळखूंक जाता. कशें? हो जावन आसा एक सुयोग आमकां देवाचें उतर आमच्या जिवितांत नियाळूंक. देवाचें उतर जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत नियाळटा देवाचो मोग आमी अनुभव करूंक शकतले. जायतें आमकां आयकूंक मेळ्ळां ह्या पॅन्डमिकाच्या वेळार. जायते रितीर आमी युट्यूबाचेर आनी टीव्हीचेर आयकलां आनी अशें फकत आमी हें आमच्या कानांत आयकुचें न्हय पूण आमच्या काळजांत तें सदांच नियाळचें आनी तें वेव्हारांत घालचें जावन आसा आमचे काळजाची नवसरणी करचें. आनी अशेंच देवान आमकां अनेक सुयोग आमकां पोर्लिमकारांक दिलोलें आसा. नोवेनाचे दीस, 9 दिसाचें नोवेन. ह्या दिसांनी आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत नियाळ करुया आनी तें आमच्या जिविताक लावन ह्या संवसारांत देवाचो मोग अनुभव करून अशेंच देवाचो मोग एकामेकाक दिवंक वावरुया. आयचें ते विशय जावन आसलोलें. हे
नोवेनाचो काळ जावन आसा नवसरणेचो काळ. नोवेनाचो दीस जावन आसा नवसरणेचो काळ. आमच्या मोतीन सदांच हे विशय दवरून आमच्या जिवितांत मागणें काल्तिकायेचें जिवीत देवाचें उतर आयकून जिवंक देवाची कृपा आनी बेसांव ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. पेटोवणेच्या वेळार गीत गावया. बावा भयणी बापाक भेटोवंक. बावा भयणी बापाक भेटोवंक बांगर नाका रुपे नाका आपल्या काळजा सोफे फोंपूंक जेसू तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा आखे जिणेंत देव खुशी करीस लेगून मोगान फेंगून जिवीत सोडूंक जेसू तुझे काळीज मागता. जेसू मागता कोशेन दिता सगळेंच मोजें बापाक फोमता. जेसू मागता कोशेन दिता सगळेंच मोजें बापाक फोमता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मांडून घेवंक. भोव कणवळ्या बापा, काल्तिकायेचें विस्वासाचें आनी मोगाचें सोर मनशाचें सोडोवणे पासत तुका समोर पिलें. भाग्यवंत तेरेजेचें त्यागीर जिवीत तुका मानता तसलें बलिदान जालें. हेच तिचे सुगूण आमच्या काळजांनी वाडोय म्हूण आमी मागता. आनी आमी जिवीत ह्या जेवच्या बलिदानांत मनशाचें सोडवणें पासत तुका भेटयता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचे सोवे आसूंक आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर उतय, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राजा खातीर आपले जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्तां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटा. आपल्या औरंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साकूंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Pofid, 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 Don barazzo sorve spora tu,
स्वर्ग आनी संसार बोला तुझ्या वैभवा उंचोरगी तुका सोय सोय उंचोरगी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंचोरगी तुका सोय सोय उंचोरगी तुका सोय सोय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची. परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका 9व्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. 9व्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावर तसो गूट परगोटुया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालसींतलें पियेताव, तितलेच पावटी तूं वैभवान येवसोर आमी तुजें मरण परगोट्टाव. बापा जेशा मोरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत दोन मृतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणेन पळय दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी
स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूंक. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणा वरवीं भाग्यवन तेरेजाच्या काळीज तिच्या काळजा वरवीं आमचीं काळजां तुज्या आनी आमच्या भावा भयणीच्या मोगाच्या उज्यान दिसान दीस अदीक पेटय आनी सगळ्या मनशाक तुजी आनी तुवें पाठयलोल्या जेजू क्रिस्ताची वळख दिवंक आमच्या अभ्यासा प्रमाणे वावरूंक नवी उमेद आमकां दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटां. देवाचे वडुपकार.